फादर तुम्ही सध्या हांगासर आहा, तुमच्या फाटल्यान आमी क्रीप पळोवंक शकता. तुमकां कितें सांगचें दिसता क्रिसमस सिजना बद्दल? 24 डिसेंबराचे मोदयांनीर आमी दोबाजीक परब बाळका जेजूच्या जल्माची सोमरबल्या व्हडा बावार्थान भक्तीपणान. दोबाजीक पोरबेचे मीस आमी ह्या मैदानार कोपेलाच्या कांदेलार्या सायबिणीच्या आमी तें भेटयलां आनी आमी एक विशय घेतलो जेजूच्या जल्माचे पोरबेक सोंपता पळय तसो. आनी जावं हो विशय म्हणटा पळय तो इजायास प्रवादान उद्गारलेलीं ती उतरां. आमकां एक बाळोक जल्मला, देवान आमकां एक पूत दिला. टू अस ए चायल्ड इज बॉर्न, टू अस ए सन इज गिवन बाय गॉड. म्हणटकूच हें व्हडलें देणें, जेजूचो जल्म देव मनीस जाता. हो मिस्टरी ऑफ इन्कार्नेशन आमी सेलिब्रेट केला आनी हें सेलिब्रेशन चालू आसा. आयतारा दीस 25 सकाळीं तशेंच एक परबेचें मीस आमी केलां आनी मोदयांनीर आमी मीस केल्या उपरांत लोकांक भेटल्या आनी लोकांक आमी परबीं दिल्या आनी थोड्यो खावपाच्यो वस्तू घातल्या आनी आमचें एक व्हडलें नोखेत्र आसा तें आमी केलां, ती कोपेलाच्या मुखार दवरलां. आनी हांगासर तुमी देखता हो क्रीब आसा. हो क्रीब आमच्या कमिटीच्या वांगड्यांनी केला आनी दाखोवन दिला जेजूचो जल्म कसो तो जाला पळय तो एक कावणेंत. थंयसर दिश्टी पडटा मारिया आवय जेजूची आनी बागेवन जुजे पोती मारयेचो आनी बापूय जेजूचो. आनी थिंगासर ते एक पाठशाळ आसा उदेंतीचे आनी तांच्या नोखेत्र आसा फुड्यान. त्या नोखेत्रांतल्यान तेणी वाट सोदून काडली आनी जेजूक बाळकाक राय पाठशाळाक तांणी भेटो केल्यो. म्हणटकूच हो क्रीब हो गोठो आमकां चड म्हत्वाचो दाखयता जेजूची ल्हानविकाय, कालतेपण. देव जावन तो मनीस जालो म्हणटकूच आमकां न्हयच दादोसपण भोगता पूण आमी ताच्या कडल्यान शिकता आमचें जिवीत सादें जावं, ल्हानविकायेन भरलेलें जावं आनी तो खुशालकाय परगट करता. म्हणटकूच हीच खुशालकाय जेजूच्या जल्माची आमी ह्या 7 दिसां भितर करतले. आयज 24 डिसेंबराची आयज आमी भुरग्यांक आमच्या ह्या कांदेलार्या विभागांतल्या भुरग्यांक ल्हानांक एक क्रिसमस ट्री केला आनी ताका स्पोर्ट्सूय केला. हिंदू मुस्लीम भाव भयणां आसलीं, आमचेय क्रिस्तांव भुरगीं आसलीं आनी जायत्यो तरेच्यो गेमी आसल्यो आनी तांकां आमी एक मेसेज दिल्या, संदेश दिला. ही खुशालकाय आमकां दवरूंक जायना. आमचो देव जल्मला आमकां, ही खुशालकाय आमी वांटाव आनी आमी कितें शिंपडायता? मोग, संतोश, शांती आनी नीत ह्या संवसारांत इश्टापूंक तोच देव आयला देखून. त्या उपरांत फाल्यां आमी एकरीत भाशेन आमच्या जाणट्या म्हाताऱ्यांक जाची इगोर्जेंत येवंक जायना, कोपेलांत येवंक जायना, तांकां आमची भाव भयणां मोटरान घालून हाडटलीं. तांकां आमी तशेंच मीस भेटयतले आनी जेजूच्या जल्माचे परबेन तांकां वांटो दितले. आनी त्या उपरांत आमचे भुरगीं आसा. 28 डिसेंबर इज ए फिस्ट ऑफ द होली इनोसेंट्स पूण लिटर्जिकल कॅलेंडरा प्रमाणे ह्या वर्सा 28 आयतार पडटा. ही परब आमी सोमरब ना पूण 29 आमी सोमरबतले आनी आमच्या भुरग्यांक आमी आपयतले, तांकां केरीत आशिर्वाद दितले. निरोपरादी बाळका हेरोद पाठशाळ्यान ताचो जीव काडलो कित्याक जेजू राजा जल्मला देखून. म्हणटूच आमी दाखयतले भुरग्याचें केदें मोल पळय तें व्हडतेपण आवय बापायक एक व्हडलें देणें म्हणून. आनी मागीर 31 येतलो तशेंच मोदयांनीर आमी 9 वरोस भितर काडटले मिसाची भेटोवन आनी त्या पयलीर आमी सोमरबतले मारयेच्या मानाक एक परब आनी परब आमी म्हणटा पाचारून मेरी मदर ऑफ गॉड, देवाची आवय ती. म्हणटकूच व्हड संतोश भोगता आमकां हे भाशेन हे सुमान मायज आमच्यो परबो जातल्यो कित्याक मागीर आमी त्या घराया पातशाळची परब करतले, एपिफानी आमी परब करतले.
म्हणजे जेजू आपूण कोण तो त्या पातशांक दाखयता. These three kings from the east, led by the star, came to worship where Jesus was born and laid in a manger. One king offered gold, meaning that he is the king of kings. Then the other king from the east, offered incense. That is, he is God. We use incense to praise God. And third king offered myrrh. That means as a man he will die. So these are the three gifts that they offered. Now our time it is to offer gifts to Jesus, to our God, by serving people and to always live in hope, to foster and promote harmony, solidarity, particularly with the downtrodden, the needy, the marginalized, those people who are living at the periphery. So this is the greatest joy for us, which we want to share with everyone, entire humanity, because Jesus was born not only for us, but for the entire humankind. So I take this opportunity to wish all of my viewers at the moment a joyful and blessed Christmas season. Thank you. फादर सध्या क्रिसमस वीक सेलिब्रेशन चालू आहा आणि थोड्याच दिसान आमी न्यू इयरान एंटर जावपाचे आहा. तुमचो कितें मॅसेज आसतलो इन रिगार्ड्स टू न्यू इयर? ह्या नव्या वर्सांत आमी एक निरोप दिवं जाता तो आमी आख्खी श्रिस्ती आमची देवान रचलेली आमच्या हातान घातल्या हे श्रिस्तीचो आमी मोग करुया, अपुरबाय करुया, सांबाळुया. आमचे दर्या, आमचे दोंगर, आमचे जागे आनी डिवेलॉपमेंट म्हणटा पळय तो तसोच जावंक जावो. कित्याक ह्यो सगल्यो वस्तू देवान रचल्या, नदी ताणें रचल्या, कांयच ना मोनजाती ताणें रचल्या. म्हणटकूच आमी श्रिस्तीचो आख्खोय श्रिस्तीचो राखणदार कशे आमी सांबाळूंक जाय. देखून नव्या वर्सान हे नवे निचोव करूंक जाय. दुसरो निरोप म्हणटा पळय तो खंयच्याय धर्माचे आमी जावं, आमी शांतीन जिवंक जाय, मोगान जिवंक जाय, एकवटान जिवंक जाय. झगडीं कास्तांवां हें मोडप तें मोडप आमच्यांनी तें करूंक जायना. कित्याक हें देवानूच आमकां दिलां आनी आमी जाता तितले कालते जावंक जाय, ल्हान जावंक जाय. प्रायड आसूंक फावना, मिजास आसूंक फावना, गर्व आसूंक फावना आनी संवसारी मोन दुडांच्योच आशा आनी हे सगल्योच गिरास्कायो पुंजावंक हें आमचें मोन जावंक फावना ह्या नव्या वर्साक. देखून बदलनी आनी नवसरनी आमची सगळे वाटेल आनी हे भाशेन होच संवसार जो देवान आमच्या हातान घातला आमच्यांनी करूंक जाता एक स्वर्ग जंय आमकां देव मेळटा भावा भयणीच्या रुपान आनी शांती सवस्काय आमकां मेळटा. हे आमचे नव्या वर्साचो निरोप. थँक्यू सो मच.